सगळ्यांक नमस्कार. सगळ्यांत खबर किंवा आज जो कार्यक्रम असा म्हजें घर ह्या कार्यक्रमाचे होमा आनी ऑर्डरी दिवपाचो कार्यक्रम आसा आनी ह्या कार्यक्रमाक आमचे मदीं हजर आसा आमचे गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमच्यो सात गोवाच्यो कलेक्टर मॅडम इग्ना टिटस, आमचे जेडपीएमच्यो सुवर्णा तेंडुलकर, जेडपीएमचे सुधाकृती दिगांवकर, डेप्युटी कलेक्टर शर्वेकर, सगळे सरपंच आणि सगळे हांगा जमलेले धर्मविषयी म्हणजे लोकां भावांनी वडलो. तुम्ही येयल्यार खूप वेळ जालो, आमकां दिसता आमकां वेळ जालो ना. हांव दोतोराक विचारतालो कितें कार्यक्रम केले तसो सकाळचे 5 कार्यक्रम करून येयला. म्हणजे तुम्ही अंदाज पळया की 5 कार्यक्रम करून सगळ्याक 10,000 विचारप बरो विषय आसा. एक विषय कितें सांगता की ह्या कार्यक्रमाच्या बद्दल हांव थोडी म्हायती दितलो आणि याची संपूर्ण म्हायती कशा पद्धतीन ते सगळें जाला ते तुमकां दोतोर सांगतलो माननीय मुख्यमंत्री. एकच सांगता तुमकां की म्हाका लागींच्या दोतोरा कडेन काम करपाची संदी मेळ्ळ्या आनी ही जी पळय आतां पळय स्कीम जी योजना आसा ह्या योजनेक दोतोरान जे आपले त्रास काडल्या म्हणजे जे श्रम घेतल्या तेजी कलिगाक घेवन बाकीच्या मिनिस्टरांक घेवन कशे पद्धतीन ही योजना आसची आनी कशे पद्धतीन ही योजना ह्या पद्धतीन केली जाल्यार लोकांक सगळ्याक फायदो जातलो ते डिटेलान दोतोराक सांगोनी. पूण एक सांगता तुमकां, काल हांव एक बारीकसो पोस्ट वाचता दोतोराचो. दोतोरान कितें सांगलें की मुद्दाम सांगता कळपा लागलो की जॉब जाय जाल्यार खंय जाला म्हणून सांगलें. जॉब फेरास्तीत जाला, सरकाराचे प्रयत्न आसतले, रोजगार दिवपाक सगळ्यांक प्रयत्न आसतलो. लोक कितें म्हणटा मागीर हेणे तेणे केलें म्हणटा. लक्षात घेता ह्या स्किमीचो असो विशय आसा ही स्कीम सोनेली आनी सोनेली योजना फाटल्या 60-65 वर्सांक कोण करपाक शकले ना. ती स्कीम हाडटा आसतना ही योजना दोतोर प्रमोद सावंताच्या तकलेंतल्यान ही योजना लक्षात दवरा. त्या खातीर फायदो जावन कोण सांगलें एका पिल्याचे हांव करताले हांवें केलें तें कोण करता लक्षात दवरा. इवन सांगतो दोतोराच्या ऑफिसांत सुद्दां कोण जर आसले जाल्यार ते सांगले की आपणे केलें म्हणून मानूं नाका. काम जर कितें केलें जाल्यार ते दोतोराक घ्या लक्षात दवरा. पूण कळपा लोक सांगता ते कितें लोक सांगलें हांव लागींच्यान दोतोरा कडेन आसतना ह्या विशयाचेर थोडीशी चर्चा करताले आनी ती चर्चा करतना भयंकर खंत ते दोतोराक हांवें म्हाका म्हणटालो हें कशें जातलें एका हो प्रॉब्लेम आसा तेका तो प्रॉब्लेम आसा. आमी सगळ्याक सुखी आसा सावड्डेचे लोक कशें सांगता कोमुनिदाद म्हणटा प्रश्न आमचो ना. कोमुनिदाद म्हणटा प्रश्न आमचो ना. दोतोराक चिंता आसली कोमुनिदाद म्हणटाची कितें दोतोराक तांकां अपील केल्या कोर्टात वचों नाका लोकांचो प्रश्न सुटलो न्ही हो सगळें अपील केल्या. पेपर वाचता तुमी बाकी सगळें पळयता आनी हें हांवूय तुमकां सांगता. आतां तुमी जितले सगळे पयलीं लोक जमल्या की तुमकां हांव सांगता बारीक अभ्यास करता पयलीं म्हाका दोतोरान विचारलें सावड्डेची कितले लोकांक फायदो जातलो काय म्हणून. हांवें सांगलें सादारण म्हणल्यार 8,000 घरां सावड्डे मतदारसंघ आसा. त्या घरां भितरली म्हाका दिसना 1,000 घरां ऑफिशियली तुमच्या लिगल आसा म्हणून. त्या खातीर एक लक्षात दवरा की घर नंबर आसा जावं ते कोणी तुमकां आडोना कोणी नोटीस ना म्हूण तें घर लिगल ना. लिगल करपाची योजना आनी लिगल करपाची आयडिया ही दोतोर प्रमोद सावंताची आनी तेजी सरकाराची आयडिया. आनी त्या खातीर तुमकां सांगता की घर ते लिगल जर जावपाक जाय न्ही जाल्यार वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीन जाग्यार ते घर आसा. गव्हर्मेंटाची जमीन आसा ती बद्दल सांगतलो कशा पद्दतीन करपाक जाय तें. प्रायवेटाक आसता कितें करपाक जाय. 1972 पयलींचो विशय आसा. 2014चो पयलींचो विशय कसो आसा. त्या खातीर खूब वेळ जालो तुमी हांगा येयल्यात. तुमकां दोतोराच्या तोंडांतल्यान हो विशय आयकुपाक जायो आनी परत एक सांगता कोणेय जर तुमकां सांगलें की ना हे आपणे अशें केलें आपणे तशें केलें ना. ही योजना मुळात कशी आसा की दोतोर प्रमोद सावंताच्या तकलेंतल्यान कितें आसा आनी ती योजना सगळ्यांनी व्यवस्थीत सारकी सिस्टमॅटिकली भरून करता आसतना मुद्दम सांगता की प्रत्येक पंचायतीक आमच्या ऑफिसांतले स्टाफ गव्हर्मेंटाचे जे पळय कोण ऑफिसर आहात ते
आणि प्रत्येक पंचायती सरपंचाक माझी विनंती आसा की पंच सरपंच हे त्या पंचायती आम्ही एक दीस करून जेन्ना जेन्ना तांकां पळय इतले लोकांक पावता त्या प्रमाणे आपोवन हाडून तांकां सगळ्यांक हेल्प करपाक जाय आणि हे हेल्प करपाक आमचें डायरेक्शन सरकाराचें आणि त्या प्रमाणे सगळ्यांक तुमकां हेल्प करतले गडबड करपाची गरज ना आरामशीर सगळ्यांचे विशय हे सोंपतले 6 म्हयने भितर पेन्शन दिवपाचे पूण 6 म्हयन्यांत सगळो विशय जो आसा तो सरकार निकाली काडटले हांव दोतोराचें मन मोकळें करपाक दोतोराक सगळो जो विशय आसा तुमकां बरे भशेन सांगपा लागून म्हाज्या एका भाशणाक हांव आवडटे घेता सगळ्यांक देव नमस्कार. म्हजी घर योजना हाजो शुभारंभ करपा खातीर आमी सगळे जाण हांगा आयल्या पण ताच्या पयलीं गणेश भाऊ राज्याचे स्पीकर जाले आनी पयलेच फावटी म्हणजे सार्वजनीक कार्यक्रमाक आयला सावर्डे मतदारसंघाच्या वतीन आनी गोंयच्या लोकांच्या वतीन गणेश भाऊ गांवकर हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. कारण म्हणजे तुम्ही पहिलीच वाट हांगा पास करपाक जाय आसलो गणेश भाऊ तुमचो आज सगळ्यांनी अभिनंदन करता पण एनी हांव तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव तुमचें खूब खूब अभिनंदन करता. विधानसभेच्या उच्च पदाचेर पावपी सावर्डा मतदारसंघातले जशे ते पयलेच सभापती आसा हांव ताचे मना पासून परत एकदा अभिनंदन करता. म्हजे घर योजना ह्या योजनेचो शुभारंभ करपा खातीर आज आमी हांगासर आसा. गणेश भाऊ उलयता आसतना तांणी सांगलें की ही योजना आमी 1961 गोंय स्वतंत्र जालें आनी आयज पर्यंत 63 वर्सां पुराय जाली. आमी बरेचशे फावटी कोणाय जर विचारले तुजें घर कायदेशीर आसा काय म्हणून तो म्हणटा हय कितें आहा हावस टॅक्स रिसीप्ट आसा म्हणटा आनी फुडें मातशें विचारलें काय मागीर कितें म्हणटा तो ना आमचें 140 हाऊस ओन बाय म्हणून नाव आसा इतकेंच. हाज्या पलीकडे कितें आहा रे बाय लायटीचें बील आहा. लायटीचें बील हें कायदेशीर कागदपत्र न्हू. घर हें कायदेशीर आसप जाल्यार एक तर ताका ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट आसूंक जाय कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आसूंक जाय आनी 140 ताचें नांव आसपाक जाय म्हणजे तेणी जागो विकत घेतला म्हणून. हाज्या पलीकडे घर कायदेशीर आसूंक शकना आनी घर जर कायदेशीर नासत जाल्यार तुमकां खबर आसा कोर्टात कोणी जरी केसी घातल्यो आनी जर ते कोर्टांतल्यान ऑर्डर येयली आनी घर मोडपाक आयलें जाल्यार तें घर डेमोलिश करपाची ऑर्डर पास जाता आनी घर मोडपाक येयल्या उपरांत येता कोण घर मोडूंक सांग पळया डेप्युटी कलेक्टर जाता. ताच्या वांगडा 2 पुलीस येता बरोबर 2 न्हू तो 10 पुलीस येता आनी मागीर घर मोडपाक ते JCB घेवन कोणी येता. तुमी गाडी कोणाक चलता कोणाक चलता सरकाराक. आमी घर मोडपाची ऑर्डर काडल्या आमी केस घातल्या आमी कितें केलां सरकारान दिल्ली ऑर्डर ताका इम्प्लिमेंट करचीच पडटा नाजाल्यार तो भितर पडटलो. सरकारान दिल्ली ऑर्डर जर तो इम्प्लिमेंट करिना जाल्यार कोर्ट काडटलो आनी ताका भितर उडयतलो. कोर्टान दिल्ली ऑर्डर आमकां कोणाचें घर मोडपाचें ना. तुमी व्हिडिओ पळयलो घर हे कायदो केला न्ही तो आडयताले कोण विधानसभेत कोण आडयताले कोण रे ते कोण ते फुडें आनी फुडें कळ्ळें कोण ते. आतां तुमी ठरोवपाक जाय कोणा वांगडा रावपाचें ते कोणा वांगडा रावतले चलो भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की वंदे. आमी घर कायदेशीर करपाक जें काडलां पळय न्ही तें आमकां गोंयकाराचें घर कायदेशीर करपाक जाय. घडये तेणी गव्हर्मेंटाच्या लँडार बांदलां आसतलें म्युनिसिपलिटींत बांदलां आसतलें रेव्हेन्यू लँडार बांदलां आसतलें कोंडिलांत बांदलां आसतलें आपल्याच जागेक बांदलां आसतलें पण तें घर जर कायदेशीर करतलो आसत जाल्यार तें कायद्या प्रमाणे रेग्युलरायज करप गरजेचें आसा. पूण चड उलोवचो ना थोडक्यात तुमकां सांगता कारण तुमी बुदळच्यान हांगासर आसा आनी इतक्या मोठ्या संख्येन हांगासर आसा हांव मना पासून तुमचें अभिनंदन करता. तुमकां कळकळ आसा तुमकां तळमळ आसा आनी रोजा पयलीं सांगता हांव ह्या कार्यक्रमाक आत्तां फॉर्म घेवपाक खंयसूर गर्दी करून फॉर्म घेवपाची गरज ना. हांव भाऊचें ऑफिस आनी ताचो स्टाफ आनी आमचे डेप्युटी कलेक्टराचें ऑफिस प्रत्येक सरपंचाच्या हातूंतल्यान प्रोग्राम लागतलो तो तुमकां एक एडवान्स कळटलो खंयचे पंचायतीन केन्ना प्रोग्राम तो तेन्ना तुमकां फॉर्मूय घे दितले एफिडेविट मारपाचें तेंय घेवंक मेळटलें
रेजिडन्स सर्टिफिकेट काढपाक जाय तें प्रोविजन करतले आनी फॉर्म भरून आमीच घेतले आनी परत तुमचो फॉर्म भरून घेतलो आनी तुमकां सनद दिवपाचो कार्यक्रम फुडल्या 9 म्हयन्याच्या भितर तोय आमीच करतले फक्त तुमकां मात याद उरवंक जाय कोणी केला तो याद उरते काय ना ती याद उरवप गरजेचें आसा व्हिडिओ पळयलो काय ना बदल विधानसभेत भितर कोण आमकां आडयतालो तो आनी भायर कोण येवन गाडी सोडताले ते कोणा खातीर करता आमी तुमच्या खातीर करता गेले 60 वर्सां म्हणजे 1972च्या पयलींची घरां म्हजो जन्म जावनासलो म्हजो जन्म 1973 जाला गोंयांत सर्वे एकदाच जालो 1972 आनी घर कोणाच्या प्लॅनार मार्क जाले आनी 1/14च्या उतारात नांव बरयलें गेलें हांव मोहन बाय कोण गोविंद नाईक म्हणून कोण XYZ कोण आसा तेंचें नांव बरयली आनी त्या 1/14च्या उताराचेर हांगा तुजें घरा हांगा तुजें घरा हे बरयलें सरकारान तेन्नाच आनी तो उतारे फायनलायज केले म्हणून आमी म्हणटा आज म्हजे 1/14च्या उताराचेर हांव मोहन बाय म्हणून नांव लागलां हेच्या पयलीं कांयच डॉक्युमेंट ना पण तो लिगल डॉक्युमेंट न्ही सरकारान कायदो केलो आनी त्या खातीर पयलीं 1972च्या पयलीं आसलेली घरां ही घरां कायदेशीर करपा खातीर तेणी 2 फॉर्म भरपाचे एक आमच्या डेप्युटी कलेक्टरा कडेन भरून दिवपाचो ताका 1/14चो उतारो लावपाचो तेणी प्लॅन लावपाचो आनी हाऊस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची हे 3 डॉक्युमेंट लावपाचे आनी 1000 रुपया भरपाचो तो डायरेक्टली सनद सर्टिफिकेट जी आसा जो एप्लाय करता ताच्या नांवान ताका सनद सर्टिफिकेट दितलो डायरेक्टली तुजें घर ह्या नंबरार आसा ह्या जाग्यार आसा ही 1000 रुपया डायरेक्टली तुमकां सनद सर्टिफिकेट मेळटली ती सनद सर्टिफिकेट घेवपाची आनी मागीर पंचायतीचो दिवपाचो एक फॉर्म मेळटलो तो भरपाचो ताका हाऊस टॅक्स रिसिप्ट आनी सनद सर्टिफिकेट लावपाची पंचायत डायरेक्टली तुमकां सर्टिफिकेट इश्यू करतली तुमचें घर हे ह्या सर्वे नंबरान ह्या प्लॅनाचेर आसा ह्या एरियेत आसा ते घर हे कायदेशीर घर जे लिगल घर म्हणून पंचायत सर्टिफिकेट इश्यू करतली तो डॉक्युमेंट तुमचें घर 1972च्या पयलींचें घर हे कायदेशीर घर जातले जावंक जाय काय नाका जावंक जाय काय नाका जावंक जाय भारत माता की ते घर कायदेशीर जातले म्हजें घर घेवून आमी इतल्याच खातीर हाडल्या आमच्या मूळ गोंयकाराचें घर हे ताका कायदेशीर घर आसा की ताका सर्टिफिकेट आसपाक जाय ही ना जाल्यार आतां कितें सांगता हांव 72च्या पयलींचें घर आसा तो जर आतां रिपेर करून काडी जाल्यार सायडीचोच तेजेर एक ऑब्जेक्शन घालता घालता काय ना तेजोच चुलत भाव तेजेर ऑब्जेक्शन घालता रिपेर करून काडल्यार सुद्दां तेजें प्रोविजन आमी केलां तेजें प्रोविजन आमी कितें केलां तेणी हाऊस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची रिपेर करपाचो एस्टिमेट लावपाचो आनी एक इंजिनियराची स्ट्रक्चरल सर्टिफिकेट दिवपाची तुमकां 3 दिसाच्या भितर पंचायत सेक्रेटरी हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट इश्यू करतलो कितल्या दिसांनी 3 दिसांनी सरपंचा कडेन जावपाची गरज ना तेंच्या पंचायतीच्या मिटिंगेची गरज ना आनी कोण जर आडयता आसत जाल्यार भाऊ सांगा कितें फाटें सांगना हांव जाल्यार पंचायत पयलीं कितें सांगताली आमची मिटींग जावली बरोबर आतां मिटींग जावली काय ना तेंच्यानी मिटींगेक रावपाचें ना डायरेक्टली 3 दिसाच्या भितर डायरेक्टली तुला सर आनी तुवें तेका रावनाका ते त्याची कोणीच कोणाक आवडे न्हू खंयच्याच पंचांनी सांगपाची गरज ना सेक्रेटरी डायरेक्टली 3 दिसाच्या भितर सर्टिफिकेट इश्यू करतलो हाऊस रिपेराची जायी काय नाका त्या खातीर घर जे कोणाचें एखादो मनीस आपलें स्वताचें घर तेका रिपेर करपाक जर आडयता आसत आनी सरकार परत तेका कायद्यान तुमची पंचायत कशाला सांगता तेका कोणी जर ऑब्जेक्शन दिलें जाल्यार तेका रोखडें नोटीस काडटाले बंद कर म्हणून आनी तो जर रिपेर करून परमिशन मागता आसत न्ही जाल्यार तेका रिपेर करून परमिशन दिनासलें ते परमिशन दिवचें म्हणून सरकारान ठरयलां 3 दिसांनी करपाचें दुसरें आमी पळयता तसो सामान्य मतदारसंघ हो पारंपारीक मतदारसंघ सगळे गांव आनी प्रत्येक घरांनी 2-2 3-3 जाण भाव रावता काय ना आनी सगळ्या घरांनी 3-3 जाण रावता थंयसर झगड्योय बी तितल्योच आसा काय ना कित्याक आसा सांग पळोवया लायटीच्या बिलां हय काय न्हू उदकाच्या बिलां हय आनी टॉयलेटी खातीर सुद्दां पयलीं आमी म्हणटा तूं वचूं नाका म्हणून गांवांनी ह्योच झगड्यो आसा त्यो झगड्यो जावच्यो न्ही म्हणून ताका आमी बायफर्केशन म्हणजे एका घराक 2 नंबर दिवपाची सिस्टम ही 7 दिसाच्या भितर जातली जर कोणाक दोगांय जाणांक नंबर जाय तांच्यांनी फॉर्म भरपाचो
आणि पंचायतीन दिवपाचो आमकां 2 नंबर दी म्हणून. म्हणजे 40 नंबर जर घराचो आसत जाल्यार 40A आणि 40B वांगडाच करून दी. म्हणजे दोगांय जाणांक घर अर्दे अर्दे जाले आणि पयलींची लायट आनी उदीक A नंबराचेर जर उरली जाल्यार तेका वांगडाच लायट आनी उदीक घेवपा खातीर वेगळी MOC इश्यू कर. हाजी सर्टिफिकेट जी आसा ती सेक्रेटरी डायरेक्टली इश्यू करतो. पंचायत मिटिंगेची गरज ना. परत एकदा म्हणटा तर ते म्हणटात पंचायत मिटिंगेची ना, पंचायत मिटिंगेची गरज ना. डायरेक्टली सेक्रेटरी रायट आसा तेणी इश्यू करपाची. डायरेक्टली तुझे घर जे आसा पळय भायर सर्किट जालें तुमकां 2 नंबर मेळ्ळो. इतक्याचेर न्ही, तेका जर सेपरेट टॉयलेट घेवपाक जाय आसत आमच्या सुलभ स्किमीच्या अंतर्गत तेणी टॉयलेटीकूय बी एप्लाय करपाचें. तेका टॉयलेट सुद्दां वेगळो मेळटलो. परत आमी स्कीम ओपन करता तेका टॉयलेटूय दिवपाचो. आनी हेजेय फुडें तुमकां अटल आश्रमाचे फॉर्म भरले काय ना, तेका 75,000 मेळ्ळा दुसऱ्या भावान कंप्लेन दिली काय ना, तेजे पयशे बंद कर म्हणून एप्लिकेशन आमच्या कडेन आहा. त्या पयशे म्हाकाय बी जाय म्हणटा तो. आता हे केल्या उपरांत आमी बायफर्केशन केल्या उपरांत दोनूय भावांक जरी एप्लाय करपाचें जालें जाल्यार दोनूय भावांक त्या स्किमीक एप्लाय करपाक मेळटा. म्हणजे अटल आश्रा आसतले किंवा प्रधानमंत्री आवास योजना या दोनूय भावांक वेगवेगळे त्या स्किमीचो फायदो मेळटलो. तो फायदो आमी सगळ्या तरुणी घेवपाक जाय काय नाका? जाय. आणि म्हणून म्हजे घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत अश्यो वेगवेगळ्यो गजाली आमी मुद्दामून सामान्य मनशांचे कश्ट जाताले, सामान्य मनशाच्या घराची झगडी जाताली ती कमी जावची म्हणून माझे घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत ह्यो स्किमी काडल्या. तिसरी आणि महत्वाची गजाल म्हणजे तुमच्या मतदारसंघात जे म्हाका दिसता आता भाऊ उलयता आसतना सांगलो की रेव्हेन्यू लँड म्हणजे सरकाराची जागा आणि सरकाराच्या जागेत आमी बिनधास्त घर बांदून रावल्या काय ना. आमकां बांदतना कोणी अडवूंक ना, अडयले ना. एक तर त्यांना अडवूंक जाय आसलें जाल्यार बांदचे नासले. आमी सदांच म्हणटा मनीस येता आसतना कांय घेवन येवंक ना आनी मनीस वयता आसतना कांय व्हरचो ना. तो घर एकदांच बांदता आनी आपले सगळ्यो वस्ती बिस्ती घाण दवरता. ओके, कॉपरेचे पयशे काडटा आनी कितें सगळे लोन काडटा आनी तो घर बांदता. कितें 10 लाख 12 लाखान एखादें बारीकशें घर बांदता आनी तेजी इच्छा एकूच आसता कितें म्हणून आपूण बांदलेलें घर हे आपल्या फुडल्या पिडयेक उरचे, आपल्या चेड्याक आपल्या चेडवाक हे घर उरचे, ते घर व्हडून वयचें न्ही. आनी जेन्ना तेका कोर्टाची नोटीस येता पळय रे, थोड्या जाणांक एटॅक येयले, थोड्या जाणांचो प्रेशर वाडलो, थोड्या जाणांक डायबिटीज जाली, वेगवेगळ्यो गजाली जाल्यो. कारण सरकारी जागेत घर आसा म्हणून कोणी कंप्लेन दिल्या करून तुमच्या शेजाऱ्याक सुद्दां कंप्लेन दी जाल्यार डेप्युटी कलेक्टराचें काम तुमकां पयलीं नोटीस काडपाची. तुजें घर इलिगल आसा तेजे म्हाका डॉक्युमेंट हाडूची म्हणून तेजें काम तें. कारण शेवटी जर तो काम करिना तेजें जाल्यार तेका परत तेका फेस करचें पडटलें. म्हणून कोणीय कंप्लेन जरी केली तेका कोण तुज्याच गांवांतलो काय असो गरज ना. हांगा तो पणजेन बसता तेणी सुद्दां जर कंप्लेन दिली 10-15 गांवांतली सगळी घरांनी गव्हर्मेंटान आसता सगळ्या जाणांक सरसकट नोटीस येतली. सगळ्या जाणांक एक दीस सरसकट नोटीस. ह्या फाटें जाता आनी पणजे रावताल्या मनशान सुद्दां दिले जाल्यार तुमी म्हणटा 10-15 शेजारी करता ना. तेका लागून आमच्या सरकारान म्हजे घर ही योजना हाडल्या. ही वन टायम योजना आसा. तुमचें रावतें घर आनी तेच्या भोंवतणी 2 मीटर जागा मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 400 मीटर. आतां आनी वाडत वचो नाका. आतां सांजे वचून सगळें वयर वाडयता. फाल्यां 2 मीटर वाडया फाल्यां सरपंच मेळून येता तूं वयर व्हरची दिसतली म्हणून. घर आनी घरा भोंवतणी 2 मीटर म्हटलें हांवें. परत सांगता हांव, घर आनी घरा भोंवतणी 2 मीटर जागा तुमकां दिवपाचो तुमच्या हक्काक आमी ती जागा तुमकां दिता. पण ती दिता आसतना फुकट दिवचें ना. परत सांगता, कारण फुकट दिवन जावचें ना. ती जागा जो सर्कल रेट तेन्ना आसलो, सपोज धार बांदल्यार सर्कल रेट आसतलो, सपोज 2000 सालांत तुमी जर ती जागा घेतल्या जाल्यार तिचो सर्कल रेट आसतलो तर 50 रुपया. 50 रुपया आसतलो. 400 स्क्वेअर मीटर जरी जागा जाली जाल्यार आमी मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 520 म्हणजे 20,000 रुपया बसतले. 20,000 रुपयाच्या वयर जावचें ना. ते पयशे सरकाराक भरपाचे आनी ती जागा तुमकां क्लास 1 सनद मेळटली. ही डायरेक्ट ती जागा जी आसा ती तुमकां क्लास 1 म्हणजे सरकार तुमच्या नांवार करून दितलो. एडिशनल जागा जर तुमच्या कडेन आसत जाल्यार तुमी एफिडेविटूय करून दिवचें पडटलें. घर आनी घरा भोंवतणी जागा ही म्हज्या नांवार आसा, एडिशनल जागा ही म्हाका नाका हें करून दिवचें पडटलें. हांव आनी जागा हाडूचो ना म्हणून म्हटलां. धरून जर 2 भावांनी 2 घरां बांदल्यार
जाता दोघांच्या नावार करून दिता आमी आनी झगडू नाका म्हणजे एकट्याच्याच मेटलेची ना दोघांचो आसल्यार दोघांच्या नावार करून दिता पण 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींचे घर आसूंक जाय हांव परत एकदा सांगता नाल्यार फाल्यां तर आनी एक नवें घर बांदच्या आतां मेळटा म्हणून आनी एक घर बांदया वांगडाच कितली जागा थोडी आमकां मेळटली उचीत ना 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींचो घर बांदलेलो डॉक्युमेंट आयदर ते घराचो नंबर नळ घेतलेलो नाजाल्यार लायट घेतलेलो तुका कदाचित नोटीस तरी काडल्या जाल्यार ती नोटीस तरी कितें तरी कागद हो 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींचो आसा ताजेच घर कायदेशीर जातले त्याच बरोबर जर भायलो कोणी जरी ऑनलायन रावला आसत जाल्यार ताका 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची 15 वर्सांची सर्टिफिकेट म्हणजे आतां परत आसा तशी 30 वर्सां त्या मनशाक जातली हो त्याच्या कडेन डॉक्युमेंट हे कंपल्सरी आसपाक जाय तेका सरकारी जागेचेर सुद्दां आमी जसो म्हणटा सर्कल रेट पे करून ती जागा त्याच्या नावार करून मेळटली हो जालो गव्हर्मेंट लँडाचो विशय सेम केस तुमच्या हांगा कुमुदात जागा ना पण कुमुदात सुद्दां आसत जाल्यार त्याच पद्दतीन 300 स्क्वेअर मिटर कुमुदाची जागा आमी त्याच्या नावार करून दिता कुमुदाती कडेन एनओसी घेता पण बरी घेतात सगळे जाण हांगा सरकाराची जागा ती जागा डायरेक्टली आमकां करूंक मेळटली तिसरी गजाल जी आसा 20 पॉयंट प्रोग्राम म्हणजे आम्ही बघायचं तुमच्या 10 पंचायती 4 पंचायती 20 पॉयंटाचे कोण कोणाचे आदमेकर कोण लोक कोणाचे आदमेकर 20 पॉयंट कोणाचे घराचे ऑर्डर तुझ्या नावार असली ती फाटल्याची ऑर्डर तुझ्या नावार तितून 2 प्रकार आसा मुद्दम प्रॉब्लेम सांगता 20 पॉयंट प्रोग्रामांनी ऑर्डर 1975 एका जागे दिल्ले जागो दिताना फक्त एक ऑर्डर दिल्ली तेका सनद दिवना काय ना ह्यो तेच्यानी घर बांधले ओके तेच्या नंतर ग्राउंड प्लस 2 काढले थोड्या जाणांनी व्हडले काढला पण तेणी घर लिगल ना तेका सनद दिवपाचें काम 1975 जेका ऑर्डर दिल्ली ताच्या नावार डायरेक्टली तेका हार्डली 5000 रुपया बीन भरून ती जागा त्यांच्या नावार जातली क्लास 1 जातली सपोज जेका घर दिल्ले तेणी दुसऱ्याक विकला ए मनशान काडून तर बी मनशाक विकला आणि बी मनशाच्या पॉझिशनात घर आसा पंचायतीन जर आपल्या नावार करून घेतला लायट बी त्याच्या नावार असत जाल्यार ती जागा बी मनशाक मेळटली हे नो परत एकदा सांगता जाल्यार हांगा आनी वेगळी सुविधा जातली तो परत वयतलो तो म्हणटलो भायर आतां तुमी काडले जागा दुसऱ्याक विकूंक मेळटली म्हणटलो तें जावचें ना तेच्या पॉझिशनात आसा तेका ती मेळटली हो जालो हेजो विशय 20 पॉयंटाचो आमी FRC जो आहा फॉरेस्ट रायट एक्ट ऑलरेडी करपाक घेतला ते आनी फास्ट ट्रॅक करता घेतले उरलेल्याचे FRCच्या अंतर्गत तेंची घरां दिवपाक जाय तेंकाय आमी फास्ट ट्रॅक करून तेंका दिता सो ते आमी रिहॅबिलिटेशन अंतर्गत म्हणजे गव्हर्मेंट प्रोजेक्टा खातीर जर कोणाक शिफ्ट केल्या आनी तेका तेन्ना जागो दिला तेजे जर पेपर दिवना जाल्यार ते पेपर फास्ट ट्रॅक करून आमी तेकाय बी ते पेपर दिवपाचे ठरयल्या आनी सगळ्यात शेवटी आपल्याच जागेर आपूण घर बांदना हे बरेच जण म्हणटा म्हाज्या जागेर हांवें घर बांदला तूं कोण हाडोवपी काय म्हणून आनी व्हडली घरां बांदतात थोड्या जाणांनी जागोय आपलो न्ही पूण जाय तशी व्हडली घरां बांदल्या पण ते घर कायदेशीर न्हू तुज्या जागेर तरी तूं घर बांदता आसत जाल्यार तुका कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आनी ऑक्युपन्सी फारीक करपाक जाय ती फारीक करूं ना फाल्यां कडेन कोण तरी उठून जर केस घातली तर तें घर इल्लिगल घर जाता त्याची 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींचे प्रायव्हेट जागेत बांधलेले घर सुद्धा आपल्या जागेत किंवा आपण 200 स्क्वेअर मीटर जागो घेऊन आपण घर बांधला पण लायसन्स काढून ना जाल्यार तेंय घर आसतलें हांव परत सांगता म्हणजे जागो विकत तुवें घेतला आनी घर बांदला ते घर सुद्धा कायदेशीर जायना अनलेस की तूं कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेवना ते घर सुद्धा आमकां रुका म्हणजे रिग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन तो आमी कायदो केला त्या कायद्याच्या अंतर्गत तेजेर अप्लाय करचे आणि त्या घराक त्यांनी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आणि ऑक्युपन्सी खातीर जितके पयशे तितकेच आमी जे फायन घेयना ते तरी पयशे भरचे आणि आता तर आमी कायदो थोडो रिलॅक्स केला व्हडले घर सुद्धा पंचायतीन बांदला आसत 600 स्क्वेअर मिटर एटीआरा प्रमाणे तेय घर जे आहा ते कायदेशीर करतात पण त्याच बरोबर गव्हर्मेंट लँडात बांदलेले घर 1972 सोडून जेणी गव्हर्मेंट लँडात बांदला किंवा जेणी कोमुद्यात लँडात बांदला किंवा FRCच्या अंडर मागीर कोणी रेग्युलरायज केला तितक्याय जणांनी घर जे आहा परत रुकाच्या अंतर्गत ते घर हे रेग्युलरायज करपाक जाय ताका आमी फायन घेयना फक्त कन्स्ट्रक्शन लायसन्साक जितके पयशे लागता तेच घराक पयशे भरून आपले घर कायदेशीर करपाची गरज आसा तुमी म्हणटले कायदेशीर कित्याक करप 3 गजाली खातीर कायदेशीर करप एक तुमकां आत्ताच्या घडीक कायदेशीर केल्या उपरांत
तुमकां जर परत घर बांदपाचें जालें जाल्यार तुमकां सनद आनी बाकीचे सगळे सोदपाची गरज ना. जो लोकांच्या अंतर्गत जो डॉक्युमेंट दिता दॅट इटसेल्फ इज अ सनद. परत केन्नाय घर तुमी बांदतले आसत जाल्यार तुमकां हावजींग लोन इजिली अवेलेबल जातले. दुसरी गजाल, तुमच्या घराचेर टांगती तलवारी केन्नाच उरचे ना आनी तुमचे घर हे कायमचे कायदेशीर घर म्हणून तुमकां सुशेगाद न्हीद पडटली. जाल्यार ती न्हीद पडना, अननेसेसरी प्रेशर वाडटा. म्हणून घर हे लोकांच्या अंतर्गत कायदेशीर करून घेवचें. फाउंडेशन सांगले 8,000 जर घरां आसत जाल्यार भितरली 7,000 घरां ही अशाच पद्दतीन हांव इरेग्युलर म्हणटा, इलिगल म्हणना, इरेग्युलर वेगवेगळ्या कारणां खातीर हांवें ताका इरेग्युलर म्हटलां. ते रेग्युलरायज करपाचो प्रोसेस आमी म्हजें घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत हाडला. गांवांतल्यो झगड्यो कमी जावच्यो, लोकांची टेन्शनां कमी जावची, आपले घर हे आपल्या नांवार जावचें म्हणून म्हजें घर हो कायदो हाडला. आनी म्हजें घर हो कायद्याक विरोध कोणी केलो तो तुमी पळयला. त्या खातीर हो तुमी तांकां विचारपाची गरज आसा. हांव परत एकदां सांगता, ह्या कार्यक्रमा खातीर कोणीच आत्तां फॉर्म घेवपाक गर्दी करपाची कांयच गरज ना. हो फॉर्म घेवपाक जसो तुमच्या पंचायतींनी कार्यक्रम एकदां ठरयतले तुमकां डेटी दितले. फक्त त्या डेटी प्रमाणे तुमकां त्या पंचायतीन येवन तुमी फॉर्म घेवचे, ते फॉर्म भरचे, थंयसरूच एफिडेविट करपाचें प्रोविजन आमी करता. ताच्या पयलीं फक्त चडांत चड जर लागले जाल्यार तुमी तुमची रेजिडन्स सर्टिफिकेट 2014 पयलींची काडून दवरात. ताजो फॉर्मेटूय बी डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदार हे तुमच्या सरपंच आनी पंचा कडेन शेअर करतले. तुमी चडांत चड तुमची फक्त 2014 पयलींची रेजिडन्स सर्टिफिकेट ही 2-3 कारणां खातीर लागता आनी चडांत चड मागले जाल्यार एफिडेविट ताजो फॉर्मेट हो शेअर करता. तो फॉर्मेट तुमी रेडी करून दवरा. तुमचो फॉर्म भरून जशें आयज कार्यक्रम केला हो फक्त सांगपा खातीर तसो सनद दिवपाचोय कार्यक्रम फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर हांव आनी गोंय राज्याचे स्पीकर माननीय गणेश गांवकर हे व्यासपीठाचेर हांव सगळे घेवन प्रत्येकाची सनद तुमच्या घरापर्यंत पावोवपाची जबाबदारी कोणाची? आमची आसा आनी ती आमी 100% पावयता. सगळे तुमकां याद दवरपाची गरज आसा. कोणी विरोध केला तांची याद दवरा. कोण तुमच्या घराकडे स्कीम घेवन आमी आयल्या तांची याद दवरा. बरेचशे फावटी आमकां आमी कित्याक म्हटलां, कारण दीस इज अ बीग रिफॉर्म. गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत 60 वर्सांच्या उपरांत म्हणजे कूळ आनी मूळ कायद्याच्या उपरांत कूळ कायदो आनी मुर्दार कायदो ह्या कायद्याच्या उपरांत जर सगळ्यात व्हडलो कायदो खंयचो जर आसत जाल्यार तो म्हजें घर ह्या कायद्यांतल्यान हाडलेलो कायदो आसा. कोणी आतां ते पयलीं एक कांयच घेवन सांगपा लागले ना, ते सगळे भायले उरपा लागले. कोण जे फॉर्म घेवंक ते घर तरी म्हाका एक सांग, आतां फॉर्म पळयता आतां शिरोड्यान फॉर्मां घेतली. कोणी घेतली? पाशपाल फ्रेंडांनीच आयलो. कोण आयलो? सबूळ वेळीप आयलो. तिसरो कोण आयलो? रामचंद्र नायक आयलो. एक भानुमती सरनायक आयली. हे कोण लोक? अरे मूळ गोंयकार. हांच्यांनी फॉर्म घेतले येवन तेच्या आमी फॉर्मां दिता. आतां हांगा कोण तरी येतलो, कोण तरी वेळीप आसतलो, नायक आसतलो, बर्वे आसतलो, हे सगळे गोंयकार आसात. तेंच्यांनी हे फॉर्म घेतले. म्हणून म्हटलां ही स्कीम आमी खंयच्या एखाद्या जाती खातीर आनी धर्मा खातीर काडूं ना. हिंदू आसतलो, मुस्लीम आसतलो, कॅथलीक आसतलो, ह्या सगळ्या खातीर आसा. कोण एससी आसतलो, एसटी आसतलो, ओबीसी आसतलो, जनरल आसतलो, धनगर आसतलो, सगळ्या खातीर आसा. खंयच्या पर्टिक्युलरली जाती खातीर आनी धर्मा खातीर ना. आनी आमी फक्त राजकीय फायदो म्हणून करिना. आमकां मुळात लोकांचे प्रश्न सोडोवपाचे आसा आनी तेकाच लागून आमी म्हजें घर ही योजना घेवन आयल्या. हे करता आसतना तेजो बारकायेन विचार केला. फुडें भोंवन सांगता आसतना सांगलें फाटले 4-5 म्हयने हांव आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर, आमचो सेक्रेटरी, कलेक्टर्स, बाकीचे सगळे हाजे वेगवेगळे एडवोकेटाची टीम बसून हो कायदो केला. पण तरी सुद्धा विरोध करतले थोडे ना. तेच्यांनी दुसऱ्याच्या नांवार केसी घातल्या. हांव परत सांगता तुमकां, गव्हर्नमेंट लँड तुमच्या नांवार जावची न्हू म्हणून कोण तरी जीवीके बायलेच्या नांवार केसी घालपी कोण ते तुमकां कळ्ळें. हांवें सांगपाची गरज ना. ते आपल्या नांवार घालिना, दुसऱ्याक फुडें काडल्या. आनी तुमच्या कोर्टान कित्याक चुकता? तुमचें सरकार आसतना तुमी करूंक ना. आतां केसी कित्याक घालतात? हांव पळोवना हे उठले आनी दुसऱ्याच नांवार एक केस घातल्या. कोण एका जीवीची बायल उठल्या तिच्या नांवार गव्हर्नमेंटाचे लँड दिवं नाका. आनी म्हाका दिसता इतक्या लोकांनी घरा बांदल्या कितें म्हणून उडयतले? ते लोकांनी खंय वयतले? आनी आमी जरी म्हणटा आमी फुकट दिना, आमी पयशे घेता तेंच्या कडल्यान. प्रत्येका कडेन आडयले जाल्यार ते पयशे घेता तेची रेग्युलरायज करता, फुकट करिना.
आणि फुकट दिवपाचो रायट म्हाकाय ना. एज अ मुख्यमंत्री म्हणून ह्या राज्याचो जर असोच राज्याचो रेव्हेन्यू लॉस हांव करिना, ताच्या कडल्यान कायदेशीर पयशे घेता आनी उठ्ठानी केसी घालतात, त्या कोमुदीच्या लोकांक भडकयतात. बरी गजाल. शिवराण्यान आमच्या कडेन जबाबदार कोमुदाचे अटर्नी जे आसा आमच्या बरोबर असताना तेंच्यांनी तेंको दिलो, हय आमी ह्या स्किमीक सपोर्ट करता म्हणपाक लागले. आमी जे आसा पळय न्हू त्यो एनओसी आमी दितले हे तेंच्यांनी सांगले. बरी गजाल आसा. म्हणून तुम्ही उलोवपाची गरज आसा, सामान्य मनशान उलोवपाची गरज आसा. आमी राजकारणी जेन्ना उलयल्या कारण आमी राजकारण करता, आमकां राजकारण करपाचें ना म्हणून सांगलें हांवें. आनी जेन्ना एखादी आवय येवन सांगता, हांव पळयला की हॉस्पिटलांतल्या कार्यक्रमाक तिका फॉर्म मेळना पळय ती रडली. म्हळ्यार 30 वर्सां तरी केस सुरू आहा. 30 वर्सां. आनी काणकोणांत हांवें पळयलें गेली 40 वर्सां जाली कोमुदाच्या जाग्यार घरांतल्या केसी सुरू आहा. हायकोर्टांत बाबडी डेली वचत आसा. आज ऑर्डर येतली काय फाल्यां ऑर्डर येतली. हे कोण? हे मूळ गोंयकार. गेली कितलीशीं वर्सां जाली हांगा रावता. घर खंय तरी घर नासलें म्हणून तेणी कोमुदान जागेर बांदलें. आपल्याक जागो नासतो म्हणून तरी गव्हर्नमेंट लँडांतल्यान बांदलें घर. अरे बांदलां आसतलें. एक तर दुसरें म्हणटा तेन्ना बांदूंक दिवंक जायना आसलें. पांचवे नासले लोक बांदूंक दिवनासले जाल्यार. म्हणून जे आहात ते विरोध कोण करता ते समजपाची गरज आसा, तांकां विचारपाची गरज आसा. त्या खातीर आमच्या सावर्ड्या मतदारसंघाच्या सगळ्या लोकांक सांगता, येता 3 ते 4 म्हयन्याच्या भितर आमकां हे सगळे फॉर्म जे आसा ते व्यवस्थीत रित्या तुमकां तुमच्या पंचायतीत आमच्या राज्याच्या स्पिकराच्या ऑफिसांतल्यान आनी डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हे प्रत्येकाच्या पंचायतींत वयतले, सगळ्यांकडल्यान फॉर्म भरून घेतले आनी प्रत्येकाचे एक्कर एक मनशाचे जो फॉर्म भरता ताचे घर कायदेशीर म्हणजे 28 फेब्रुवारी तारीख सुद्धा परत सांगता. 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींचो डॉक्युमेंट आसप हे गरजेचें आसा. कारण आमी कित्याक म्हटलां, कारण हे 15 वर्सां जावन गेली, तेच्या पयलींची 15 वर्सां. आनी तेजें घर हे कायदेशीर करपा खातीर म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत ही योजना आमी सुरवात केल्या. म्हाका खात्री आसा की समेस्त गोंयकारांचो ज्या पद्दतीचो प्रतिसाद पेडण्या पासून काणकोण लाभता, सगळ्या जाणांचो तुमचो सगळ्यांचो मोग हो असोच आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचेर हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीन आसतलो. अशें हांव आसतलो काय ना? आसतलो जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की जय. थोड्यांचो ना दिसता हात करून जय. दोन्ही हात करून दोन्ही हात ना एकदम दोन्ही हात करप. भारत माता की वंदे वंदे. भारतीय जनता पार्टीचा मोदीच्या मागे वळो. खूप खूप देव बरे करू. फॉर्मा भेटोवची दोंडीबा ताटे, सुशीला नायक, रमाकांत गांवकर, सुशीला नायक, रमाकांत गांवकर, धनंजय कालेकर, चंद्रकांत गांवकर, धनंजय कालेकर, चंद्रकांत गांवकर, चंद्रकांत, भागी जानवरेकडो, चंद्रकांत गांवकर, भागी जानवरेकडो, मधुकर भूतो खांडेवारकर, सोमनाथ बी नाईक आणि प्रकाशराव देसाई. ही कार्यवाही यशस्वी करपा खातीर जायत्या जाणांचो हातभार लागला. म्हणून 2